सो कितें जालां थिंगासर ऑक्सिजन परत सारको कमी जाला सिवेरेजीन आनी ते सिवेरेजीन कमी जावन मागीर हेजी गटराचें उदक गेलां थिंगा आनी तें सगळें आतां इतकें पळय हें जालां अनहेल्दी आनी अनहायजेनीक उदक जालां की व्हेरी डेंजरस. आनी दुसरें म्हणटा ते तुमी म्हणटा पळय नुस्तें मेलां, हें नुस्तें खालेलें थिंगासर पूण हें कोण नुस्तें आमी गोंयांतले लोक पणजेचे लोक लागचे हे आदींच सान कोण घेयना, ते म्हणजे मारिना तितून वचना आनी घेयना आनी हायना. नाजाल्यार तेणी तें ब्लॉक जालां पळय तें उदक तें सगळें सोडूंक जाय, क्लीन जावंक जाय. कित्याक उदक फ्लो जाता तितलो ऑक्सिजन मेवता उदकाक. इंगे कडेन उदक आसल्यार मेवना न्हू आनी कॉन्टेमिनेटेड उदक थिंगासर ऑक्सिजनूच ना नुस्त्याक ब्रीज. मिलिंद बाबा हे पळयत जाल्यार आमी मला लेक भरपूर जायती नुस्तीं मेल्या. तुमी पयले आसतले, कितें कारण आसतलें तेजें? पळय हो सिमिलर इन्सिडंट एकदां जाल्लो पूण असो जावंक नासलो, इतलो डेवास्टेटींग जावंक नासलो. 2011 वर्सा जशें पळय आयजूय पेपरार हाडला ते भशेन तेन्ना मनोहर पर्रेकर आसलो. आय डोंट रिमेंबर वेदर ही वॉज, आय थिंक ही वॉज अ लिडर ऑफ ऑपोजिशन तेन्ना. सो तेन्ना येयलेले तेन्ना हांवें ऑलमोस्ट 15-20 चणाकी मेळ्ळी व्हडल्यो सारक्यो. एक चणाक 10 किलांची सुमार आसता, 8 ते 10 किलांची व्हडली चणाकी आसता. मागीर मनोहर पर्रेकारान येयला, मागीर सगळे हेजे फिशरीजाचे मनीस येयले, इन्स्पेक्ट केले पळयले आनी लेस ऑफ ऑक्सिजन म्हणून ते मेले. मागीर तेणें मनोहर पर्रेकार इमिजिएटली नेक्स्ट 2 दिसां भितर थिंगासर ऑक्सिजनाची तयारी केली समथींग आर्टिफिशियल आनी जालें सगळें म्हणटा रेडी जालें आनी दॅट वॉज द एंड ऑफ इट. पूण हे पावटी हें चड जालां कित्याक म्हाका दिसता थिंगा सिवेरेजूय लायन सोडलेली आहा. थिंगासर सिवेरेज हें आहा, इन्स्पेक्शन चेंबर आहा थिंगासर, ते सिवेरेजीची लायन 100% थिंगा सोडलेली आहा. सो कितें जालां थिंगासर ऑक्सिजन परत सारको कमी जाला सिवेरेजीन आनी ते सिवेरेजीन कमी जावन मागीर हेजी गटराचें उदक गेलां थिंगा आनी तें सगळें आतां इतकें पळय हें जालां अनहेल्दी आनी अनहायजेनीक उदक जालां की व्हेरी डेंजरस. आनी दुसरें म्हणटा ते तुमी म्हणटा पळय नुस्तें मेलां, हें नुस्तें खालेलें थिंगासर पूण हें कोण नुस्तें आमी गोंयांतले लोक पणजेचे लोक लागचे हे आदींच सान कोण घेयना, ते म्हणजे मारिना तितून वचना आनी घेयना आनी हायना. कोण ते चड रातचे कोणी नॉन मायग्रेंट्स येतात, चुरता बुरता आनी बाजारान वचून त्या लोकांक गम नासता हें नुस्तें तें. सो बेजिकली हें नुस्तें मेलां बिकॉज ऑफ दीस रिजन. सिवेरेजीचें तितून उदक सोडलां आनी आमची गटराचें सगळें उदक जाल्यार कॉन्टमिनेटेड केलां आनी हें अशी हें जालें. ओके, हे सोल्युशन कितें आसूं शकता हेजेर? सोल्युशन आतां तेणी फिशरीज डिपार्टमेंटान इमिजिएटली येवन तें क्लीन करूंक जाय. दुसरें कितें आसा ते सायडींतल्यान ब्लॉक केलां उदक, थिंगा माती घातल्या, माती घेतल्या आनी उदक वचना थिंगासर, तें ब्लॉक जालां, तेंय माती काडूंक जाय. हांव नाका अकस्मात थिंगासर ट्रकाचे ट्रक माती हाडून फिलअप करता, फिलअप जालां थिंगासर आनी तेंय बंद जालां. सो बेजिकली हांव तुका सारकें सांगपाचें म्हणून माला एरिया आमची वन ऑफ द बेस्ट एरियाज ऑल टायम्स म्हणटा ती आतां आमची डिटोरिएट जावंक वयता. आनी वन ऑफ माय गूड फ्रेंड्स हायली हें आसलो तर सदांच सांगतालो म्हाका, माला आमची एरिया इतली बरी आहा, इट्स गोईंग टू बी अ अर्बन स्लम एरिया. आनी आतां पळोवंक वचत जाल्यार तसलीच जावंक वयता ती. इतली पळय आमची पाड जाता एरिया दिसान दीस सांगूंक जायना तुका. हे कोण ना कोण कितें कितें हाडून थिंगा सोडटा, उदकाची सोडटा, हॉटेल्स येता, हें येता आनी आमची सारकी एरिया ती बाद जावन गेल्ली आसा. ओके ओके, तुमी मेळटले हांकां WRD हांकां तांकां ऑथॉरिटीजाक आतां जाय जाल्यार आमी मंडे वचून ताका दिता, म्हणजे फाल्यां वचून विचारता WRD कडेन विचारता आनी नाजाल्यार आमी फिशरीज डिपार्टमेंटा कडेन विचारता बाबा हें अशें कशें जालें काय म्हणून. नाजाल्यार तेणी तें ब्लॉक जालां पळय तें उदक तें सगळें सोडूंक जाय, क्लीन जावंक जाय. उदक फ्लो जाता तितलो ऑक्सिजन मेवता उदकाक. एके कडेन उदक आसल्यार मेवना तुका आनी कॉन्टेमिनेटेड उदक. थिंगासर ऑक्सिजनूच ना नुस्त्याक ब्रीज करपाक. नमस्कार येवकार, आमी सध्या आसा जी आजची हेडलायन जाले सगळ्या पेपरांचेर सगळ्या चॅनलांचेर, ती म्हटल्यार मळा लेकार हांगासर पळयत जाल्यार हांगासर भरपूर प्रमाणे जी नुस्तीं आसा ती मेलेली आसा. तुमकां दाखयता कशे तरेन मेलेली आसा. हे पळय आमी सध्या मळा लेकाचेर आसा आनी हांगासर ह्या वाठारांत सगळे इतलो घाणी पडलेले आसा. हे घाणेन सगळो वास पडलेलो आसा लोकांचो आनी हे पळयत जाल्यार व्हडली व्हडली नुस्तीं मेलेली आसा. हे पळय नुस्तीं आमी तुमकां दाखयता लायव्ह. चोणोक हे पळया ह्या तरेन
हांगासर ह्या वाठारांत भरपूर घाणी पडलेल्या लोकांक येता तांकां कळटा ही जी आतां मेन मुद्दो म्हणजे मेन प्रश्न म्हणजे ह्या नुस्त्याक मारले कोणी आनी कशे तरेन मेली ही कोणी हांकां कशें कॅमिकल घातले कितें घातलें आजुनी हेजेर ऑथॉरिटीजान शोध लावंक ना कितें जालें काय म्हणून चडशे आमकां हांगासर पळोवंक शकता तुमी जी पक्षो हांगासर पावलेले आसा ते खातात आनी हे व्हरतात आनी हे पळया कशे तरेन हे नुस्तें इतलें नुस्तें मेलेलें आसा हितून काळुंदरां आसा तिलापिया आसा तशेंच सांगटांय आसा आनी तुमकां दाखयता चोणोकूय आसा पळय एक चोणोकूय दिश्टी पडटा हांगा पळोवंक शकता चोणोक अशें व्हडलीं व्हडलीं नुस्तीं मेल्लीं आसा हे पळय उखलून व्हरतात चडशे इगल्स दिश्टी पडटा आमकां पळय हांगासर वयर जी नुस्तीं उखलून व्हरता हांगासरले परत तुमकां एकदां दाखयता ह्या पळया हे हांगाच न्हू सगळ्या कडेन आख्खे पसरलेल्या थंय सुद्दां दिश्टी पडटा नुस्तें हांगा सुद्दां आसा नुस्तीं सगळ्या कडेन हे सगळे आख्खे मळा लेकांतले हे नुस्तें कशे तरेन मेल्या आनी हे कोणी मारला हांकां कोणी कॅमिकल घालून मारला ह्या हांगासर कसलें उदक सोडला म्हणून हे जाल्या ह्या पोल्युटेड जाल्या ह्या हितून काय मेल्या ह्या ऑक्सिजन लेवल कमी जाल्या आनी हे वाठारान भरपूर ह्या घाणी पडलेले आसा आनी ह्या वासान लोक कंप्लेनी भरपूर केलेले आसा बट हे करूंक जाय आसलें सो आमी सद्या थंयच आसा आनी ह्या हितून ऑथॉरिटीजान लक्ष दिवंक जाय आसलें आनी हे सगळें आतां काडूंक जाय आसलें कित्याक ह्या वासान लोकांक कितेंय दुयेंसां जावंक शकता कारण हितून बरी बरी नुस्तीं आसली ती मोठी मोठी आनी व्हडली व्हडली नुस्तीं हितून चोणोकूय आशिल्लें 2 चोणकां दिश्टी पडले आमकां ते सायडीक बाकीचे सांगटा हे काटाई बिटाई घातलेले आसा हांगासर हे सगळे आमकां हांगासर दिश्टी पडले हे बेगींतले बेगीन हे लोक मागता हांगाचे ह्या वाठारान जे लोक रावता तांकां बेगींतले बेगीन एक नुस्तें जे मेल्या इतले प्रमाणान ते काडचे आनी हेजेर पळोवचें पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान पळोवचें कितें एक्चुअली खंय रॉंग जाला कित्याक लागून हे मेले आनी कोण आसा हेजो गुन्यांवकार अशें पळोवन घेवचें अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7